इसाइयास दुसरो आवेसूर. सदांकाल तोखपाची शांती. जुदा आनी जेरुजाल्या विशीं आमोजाच्या पुता इसाइयासाक मेळ्ळोलें दर्शण हें. शेवटाच्या काळार सर्वेस्पराच्या मंदिराचो पर्वत पर्वतां वयर स्टापलोलो आसतलो. तो सगळ्या दोंगरां परस उंच उबारलेलो आसतलो. सगळीं राष्ट्रां चलत चलत थंय वेतलीं. इस्पा भायर पोरजां ताची वाट धरतल्यो आनी त्यो अशें म्हणटल्यो, येयात सर्वेस्पराच्या पर्वतार चडुया, जाकोबाच्या देवाच्या मंदिरांत वचुया. तो आमकां आपल्यो वाटो शिकयतलो आनी आमी ताच्या वाटांनी चलोंक पावतल्यांव. कित्याक सियोना थावन येतली समूर्त आनी जेरुजाल्या थावन सर्वेस्पराचें उतर. राष्ट्रां वयर तो अधिकार चलयतलो आनी सोर पोरजांची नीत करतलो. ही सगळीं राष्ट्रां आपल्यो तरवारी मोडून नांगोर करतलीं आनी आपले भाले मोडून कोयत्यो करतलीं. एक राष्ट्र दुसऱ्या राष्ट्राचेर आपली तरवार उबारचें ना. ह्या फुडें कोणूच झुजाची तयारी करचो ना. जाकोबाच्या घराण्या हे सर्वेस्पराच्या उजवाडान चलून वचुया. सर्वेस्पराचो दीस येता. वय, तुजे पोरजेक जाकोबाच्या घराण्यांक तुवें सोडून दिली. उदेंतीच्या पारक्यांनी भल्ला देस. फिलिस्तेवकारां सारके घाडी थंय वसतात आनी हातांत हात घालून पोरक्यां बराबर भोंवतात. तांचो देस रुप्या भांगारान भरला. तांच्या भांडारांचो हिशोब ना. तांचो देस घोड्यांनी भरोन गेला आनी हिशोब नासलेल्यो गाडयांनी तांचो देस मुर्तींनी भरला. आपल्याच हात कामा मुखार, आपल्याच बोटांनी आकारलेले वस्तू मुखार साश्टांगी पडटात. गोरवी मान बागोवन रावतली. मनशाची हुरमोटाय माती खातली. तांकां तूं बोगसूं नाका. प्रितूम कापोंक सर्वेस्पर उठून येता. ताचे भयंकर दिश्टी मुखावेलो, ताचे थरायेच्या दोबाज्या मुखावेलो खोडपा मदें धडपून वच, दुल्लींत लिपून राव. त्या दिसा मनशाचें गोर्ब मोडोन पडटलें. मनशाची उर्मोटाय माती खातली. एकल्याच सर्वेस्पराक मेळटली वाकाणणी. जीं कोण आपलें गोर्ब उर्मोटाय आनी व्हडवीक दाखयतात, तांकां सगळ्यांक सोकला उडोवपाक सोर सक्तिवंत सर्वेस्परान हो आपलो दीस थारावन दवरला. लेबननाचे सगळे उंच आनी व्हड देवदार, बाशाणाचे सगळे सिंदूर रूख, सगळे व्हड व्हड पर्वत आनी उंच उंच दोंगर, सोर उंचले गोपूर आनी सोर मजबूत कोटां, तार्शिसाची सगळीं तारवां आनी सगळ्यो मोलादीक वस्तू, ह्या सर्वांचेर आड तो सर्वेस्पराचो दीस. त्या दिसा मनशाचें गोर्ब मोडोन पडटलें. मनशाची उर्मोटाय माती खातली. एकल्याच सर्वेस्पराक मेळटली वाकाणणी. आनी सगळ्यो मुर्ती सोकला पडटल्यो. प्रितूम कापोंक सर्वेस्पर उठून येता. भयंकर ताची दिश्ट, तेजवंत ताची थोराय देखून लोक खोडपां मदें दडपून वेतलो, धोलींनी लिपून रावतलो. मनशांनी बोजूंक केल्ल्यो रुप्याच्यो मुर्ती आनी भांगाराच्यो मुर्ती त्या दिसा लोक चिचंदरांक आनी पाक्यांक उडयतलो. प्रितूम कापोंक सर्वेस्पर उठून येता. भयंकर ताची दिश्ट, तेजवंत ताची थोराय. तेन्ना लोक खोडपांच्या धोलींनी आनी तळपांच्या खांशींनी पळून दडपून रावतलो.
मनशाचेर आनीक विस्वास दवरूंकूच नाका. नाकाच्या पुडांतल्या सुवासा भायर आनी कांयच ना ताका, तर ताचें मोल कितें? आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.